कावन्सिलर आसा तेकाय पळोवंक गेला कावन्सिलरान हें लक्ष घालपाक जाय जावं आमच्या आमदारांक घालपाक जाय जावं बाबा हो लोक इतलो खंयच्यान वयतलो कसो वयतलो ते तेंच्यांनी पळोवपाक जाय इंजिनियर हाडून ते आमच्या आमदारालें काम आनी कावन्सिलर बांदता आनी तितून हे पळय घातला पळय हो दिश्टी पडटा हो घेत पळय घातला पळय तो दिश्टी पडटा सारको तेचे उदक मारप ना कांय ना कांयच ना हें पळय ती फुडली माती दाखय ती कशी कितें दिसल्या ती आनी तो समीर म्हणटा म्हाका विचारता तो खंयची ऑफिसांतलो आनी कोण तो म्हाका खबर ना तो खंयची इतलो आनी तो विचारता म्हाका तूं मुगे क्वॉलिफिकेशन कितें काय म्हूण म्हाका क्वॉलिफिकेशन ना हांवें 1983 आसून हांव डॅमा काम करता म्हूण सिर्फीन फुटतात म्हूण सांगलें ताका आनी म्हाका एक्सपिरियन्स आहा म्हूण हितून म्हाका ते इंजिनियरींग नाका तितून हांवें काम केल्लें आहा करपाक सोदता तें कितें करपाक सोदता जावं बाबा त्या वाटेन आमगे ते रोडा आमगेले तारीमळ गांवां हितून वचपाचो रोड तो कसो दवरला आनी कितें कितें म्हण आमकां खबर ना तेंय ते आमकां सांगनाय आमी करतले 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 ही हायट डीत आसा वयर हायट आमी वचपाचें खंयच्यान खंय तारमळसान गांवांकू 100-200 घरां आहा 200 वयर घरां आहा ह्या लोकांक खंयच्यान वचपाचें इतलें म्हाका तेंच्यांनी सांगचें येवन आनी हें आमी काम करपाक दिवपा नाय चल्ले योगेन गाडी येतली आनी योगेन गाडी येतली तेन्ना आमी तांकां मुखपाचें कशें आसतलें तें आमकां दाखोवपाक जाय न्हू ते इंजिनियर येवपा जाय पणजेच्यान दाखोवपाक जाय योगेन गाडी वचपाना आयकोन घे हे आमगेले हो कावन्सिलर आसा तेकाय पळोवंक गेला कावन्सिलरान हें लक्ष घालपाक जाय जावं आमच्या आमदारांक घालपाक जाय जावं बाबा हो लोक इतलो खंयच्यान वयतलो कसो वयतलो ते तेंच्यांनी पळोवपाक जाय इंजिनियर हाडून ते आमच्या आमदारालें काम आनी कावन्सिलराचें काम तेंच्यांनी वय जाणा तो तूं मागीर उलय ना सर्वीस रोड म्हणटा असो लागना सर्वीस असो लागना आमी महाराष्ट्रान पयलें सगळे आख्खे आमी सगळे आख्खे भोंवल्या लोकांचे ट्रेडिशनल जो रस्तो हा चिखलपणकाराचो हो ट्रेडिशनल रस्तो खंयच्यान वयता आनी कसो भितर सरतलो हो त्यांच्या लोकांचो प्रश्न आहा सो हो प्रश्न जो पर्यंत आन्सरेबल जायना तो पर्यंत त्या लोकांच्या म्हणण्या की काम स्टार्ट जावपाक जायना आनी त्या लोकांक आमी पूर्ण समर्थन दिता की जे तांचो डिमांड आहा जे पर्यंत प्रेजेंटेशन जायना जे पर्यंत DPR तांकां दाखयना आनी जो फूल स्केच की बाबा आतां प्रॅक्टिकली कितें जातलें हें जरी जायना तो पर्यंत आमी तांचे बरोबर उबी आहा जे डिसिजन तारीमळाचो लोक घेतलो त्या डिसिजना फाटल्यान आमी आहा आमी डिसिजन घेता ताच्या फाटल्यान ते न्हू ते घेता तेच्या फाटल्यान आमी आहा तांणी आतां डिसिजन घेतला की काम हें बंद करतले जो पर्यंत आमकां फूल जो तांचो हें आहा प्रेजेंटेशन तें दाखयना आनी म्हाका एक सांगपाक जाय GSIDC की GSIDC आतां एक मनान लक्षात घेवपाक जाय की लोकांक जे तांणी प्रॉमीस केल्ले रस्तो असो आसतो तसो आसतलो त्या भाशेन आतां जे तुमी कितें चेंजीस केल्या तर त्यो चेंजीस हें ताळीमळाच्या लोकांक सांगपाक जाय आनी इट इज अ ड्युटी ऑफ द लोकल कावन्सिलर जो लोकल कावन्सिलर आहा हाजी एक ड्युटी आहा की बाबा हें काम कशें आसतलें कशें जातलें हें तांकां सांगपाक पूण जेन्ना कावन्सिलराक विचारल्यार कावन्सिलर म्हणटा आपल्याक खबर ना जेन्ना कावन्सिलराक खबर ना तेन्ना कोणाक खबर आसतलें सो आयज हे सगळे एक भितरल्यान सगळो एक जो हेंची जी सर्कस चल्ल्या ही सर्कस पळोवन लोक भिटलेलो आहा आमी लोकां बरोबर उबे आहा आनी लोकां बरोबर आमी ठामपणे उबे रावतले जो पर्यंत तांकां जस्टीस मेळना आनी जो पर्यंत तांचे जे मनान जें कितें आहा ते पर्यंत तें जायना तो पर्यंत आमी हांगातलें वचचें ना आनी हांवें तांकां सांगलां काम स्टार्ट करनाका जो पर्यंत तुमकां प्रेजेंटेशन दाखयना अरे लोकांक कळपाक ना रे कावन्सिलर जो कॅरोज क्रुजा तेजेले मागता हांव की ताणें हातून लक्ष घालपाची गरज आहा आनी आमी ह्या लोकां बरोबर आसतले एज अ कावन्सिलर म्युन्सिपालिटी सकाळीं हांवें तांकां सांगलें तुमी अशें कशें करता म्हूण हांवें परत पणजे फोन केलो ते तो इंजिनियर तेका विचारलें तो म्हणपाक अशें अशें आहा तशें आहा तशें म्हणून म्हाका सांगलें मागीर तेजे उपरांत तेंच्यांनी हिंगा काम स्टार्ट केलें आतां नंबर कॉन्क्रीट घालपाक स्टार्ट केली ते कॉन्क्रिटीचे पोना उदक मारप ना कांय ना कांय ते मातयेचे तो घालपाक लागले हांवें ते पयल्यान तांकां म्हणलें तुमी ते अशें काम करनाका मागीर तांकां काम करपाक तांकां स्टॉप केलें आनी तेजे उपरांत मागीर ते कोण हो तो समीर तेंच्यांनी म्हाका फोन केलो तूं कोण इंजिनियर आनी कितें म्हाका क्वेश्चन केलें तेणें क्वेश्चन केलें म्हळ्यार हांव इंजिनियर ताका सांगलें हेजे पयलीं म्हाका हांव इंजिनियर म्हजें क्वॉलिफिकेशन विचारपाक लागलो तो म्हाका क्वॉलिफिकेशन नाका हांव गांवच्या लोकांक लागून हें करता जाल्यार बाबा हें रफ काम करता हें कशें करप ते सगळें केलां विडियो सगळो जालो आसा आनी सेकेंड थींग आमगे गांवां सावन येवपाक आमकां रोड ना रोड कसो दवरला ते GSIDC तेंच्यांनी तें दाखोवपाक जाय तांकां सांगलां तेंच्यांनी दाखोवपाक जाय गांवच्या लोकांक इतलो लोक येतलो आमी खंयच्यान वयतले आमकां रोड सारको ना हेचे पयलीं आमकां आश्वासन दिल्लें बाबा अशें करतले 1 मिनट सगळें वॉल काडटले आनी सिस्टमॅटीक तुमकां हें करून करतले आतां ते दुसरे भाशेन उलयता ते येतले आनी म्हळ्यार आमी आतां सद्या काम स्टॉप दवर म्हळ्यार मागीर पळया सगळे गांवचे लोक येतले मागीर तांकां कळटलें ऑलरेडी हांवें GSIDC जो इंजिनियर आहा बाब निलय हाका कॉन्टॅक्ट केला
आनी GSIDCच्या इंजिनियराक सांगलां जो पर्यंत तुमी प्रेजेंटेशन दिना तो पर्यंत जें काम आहा ब्रिजाचेर रस्तो करपाचें हें काम स्टॉप जातलें, तें काम सुरू जावचें ना. लोकांक जो पर्यंत लोक एग्री जायना की बाबा हो रस्तो आनी हो आमकां ओके आहा, लोकांक जाय तसो प्लॅन चेंज जावपाक जाय, लोकांक जाय तसो रस्तो जावपाक जाय, आमकां तसो न्हू. आयज जेन्ना प्रोजेक्ट जाले उपरांत कोणाक पळयना, पूण हें सगळें जावची न्हू पयलीं आमी कितें तें एक्शन मागता. आनी म्हाका एक विश्वास आसा की GSIDCचो इंजिनियर हे फाल्यां भितर हिंगा तांकां प्रेजेंटेशन दाखयतले आनी हे लोक जर एग्री जाले प्रेजेंटेशन दाखोवन जाल्यारूच काम स्टार्ट जातलें. ते लोकांक जर कितें चेंजीस जाय त्या गव्हर्मेंटान चेंजीस करच्यो पडटल्यो, आमी ओगी रावचे ना. म्हळ्यार तुमी आयकलां आसतना न्ही मातये शेणागारां टायल्स घालपाचे ती परिस्थिती दिसती पडटली. एक बेत घालता कॉन्क्रीट घालता कॉमन सेन्स एक व्हडली क्वॉलिफिकेशन आनी तें नाका कोणाक एक बरो हातार घालून धोडपा जाय आनी मागीर कॉन्क्रीट घालपा जाय. प्रश्न न्ही काम पुलाचो न्ही कित्याक न्ही तांकां रस्तो जाय. इतले लोक हिंगा रावता. जेन्ना एक सरकार येदो व्हडलो प्रोजेक्ट करता तेन्ना एक डिटेल रिपोर्ट प्रोजेक्ट आसता, DPR आसता. तो DPR ना आतां ऑलरेडी हांवें 4 दीस जाले तो कोण कॉन्ट्रॅक्टर आहा तेका विचारलो बाबा म्हाका DPR कॉपी एक दी कित्याक पळोवपा जाय कित्याक तांकां रोड एक्सेस जायो ते गांवां वचपाक. कितले लोक रावता त्या गांवां 1, 2, 5, 6 लोक नाय थिंगा आख्खो गांव आसा. तांकां आश्वासन दिल्लें की तूं रोड हायट करून सारकें पुला लेवलार दितले आनी आतां पळयलें जाल्यार एक DP रोड खंय करता ते तोय बीन 5 मिटर. बट परिस्थिती पळयली ते म्हणजे 5 मिटर तो रोड येना. एक 5 मिटर रोड DP रोड आसना, एटलिस्ट 6 मिटर आसता जेन्ना 2 व्हेकल पास जावपा जाय एट द वन टायम आनी ती एक सायडीक आसा. सो हे सगळे प्रोजेक्ट पळय आख्खे गोंय बरें पाड पडटा पळय हेजें कारण एकूच ह्या लोकांक कॉन्फिडन्साक येना. लोकांक पयलीं सारकें एक्सप्लेन करपा जाय आनी मागीर सिस्टमॅटिकली मुखार वचपा जाय. तुमी लोकांक सांगता एक आनी तुमी करता एक. सो GSID एकू मागणी करता मातशी हें बाबा हेजिटेशन नाका कांय नाका, लोकांक हें एक्सप्लेन कराय एक्झॅक्टली कितें जाता, कसो रस्तो येतलो तांकां DPR म्हळ्यार डिटेल रिपोर्ट प्रोजेक्टाचो डिटेल आसा ती सारकी लोकांक एक्सप्लेन करा. कोणा गेलें प्रॉब्लेम ना, पण असली नाटकां करनाका.